काळगावकर माईन सगळ्यो ताजे तर्फे काळगावकर माईन बाबूस तर्फे तरणाटो आमकां मेळ्ळो तो म्हणजे माथानी साल्ढाणा. 4 जाण म्हाका याद जाता. एक सुभाष जॉर्ज, माथानी, गिरीश सरदेसाय आनी हांव. तशेंच 4 जाण आमी ह्या सबंद कांसावली गांवांत भोंवले. माथानी याद जाता वयर आमी उपासनगर म्हणून एक केलें. इतले दीस ती चळवळ चल्ली तेन्ना शशिकला काकोडकर हाजे सरकार आशिल्लें. शेवटी कारखानो बंद करचो पडलो. कारखान्यान मागीर पोल्युशन ट्रिटमेंट प्लांट हाडचो पडलो आणि त्या चळवळीचें जैत जालें आनी तेन्नाच्यान माथानी हो इश्ट म्हाका मेळ्ळो. ताजे उपरांत Ex Chief Minister Mr. Parrikar and all other dignitaries on stage. Mathani Babak म्हजी उणवणीत परती. The post-liberation history of Goa will find itself incomplete without a chapter on a revolution called Mathani Saldanha. The cause of Goa is the cause of Sir Mathani. Mathani sir is my timeless hero, inspirational and honest to the core. He has several revolutions up his sleeve. Behind every successful revolutionary, there was a dream. सांगतात म्हणून हांव विश्वास दवरता. म्हाका दिसता तो अजुनूय 30 वर्साचो भुरगो आसा. ते बाब माथानी साल्ढाणा बाकी सगळे म्हजे इश्ट वयले सकयल्ले. आयज हांगा उबो रावता आसतना काळजाक बरें दिसलें. तुमी वेगवेगळ्यो पब्लीक मिटींग पळयल्या आसत, हाज्याच्यो व्हडल्यो पळयल्या आसतल्यो. पण ह्या मिटींगेचे स्पेशलिस्ट कितें? ह्या मिटींगेक स्पेशलिस्ट गजाल जर खंयची आसत जाल्यार कॉम्रेड क्रिस्टोफर फोसेका आसा, बीजेपीचो मनोहर पर्रीकर आसा, हेवटेन आमचो प्रशांत बाब आसा आनी सगळ्यांत आश्चर्य म्हणजे पर्रीकार आनी दत्ता दामोदर नायक एकाच स्टेजी वयल्यान उलयता. म्हाका दिसता ताजे वयल्यान माथानीचें व्हडलेपण करता. ना म्हजी हरकत ना, हांव दत्ता बाबाक भरपूर रिस्पेक्ट दिता. पण माथानीचें व्हडलेपण कळपाक सगळे तरातले लोक, सगळ्या जातीचे, पंगडाचे, धर्माचे
वेगवेगळ्या विचारांचे लोक एकीकडे आयल्यात अशें म्हाका दिसता. ताचे बापायक ते गूण हे अशें कोणाय खंयच्याय भाटकारान कोणाक भायर घातलो आपल्या भाटांतलो जाल्यार ताच्या बापायशी तो मनीस वयतालो लसून बाप म्हाका भायर घातला घरांतलो भाटकारा म्हाका भायर घातला घरांतलो अशें म्हणलें जाल्यार ताचो बाप थंय सांगतालो उमचे म्हज्या भाटांत झाड आसा ताचे 2 मेळी काप उमचे कडेन वचून म्हज्या भाटांत खूब घाल थंय राव अशें उधार काळजाचो मनीस ताचो बापूय अशें म्हाका सांगिल्लें आसा. तर जे बरे गूण मातानी बाबाक आयल्यात ताच्या बापायचे आयल्यात अशें म्हाका दिसता आनी आवयचे अशें म्हाका दिसता. बट that Matani is a sincere and honest personality. Nobody will be able to deny it. पूण एक वर्स तुका देव दिता एक दीस तुका दिता त्या दिसाक जसो तूं झुजत रावला तशें तुजें फुडें झूज चालूच उरचें आनी आमी तुजे बरोबर आसा. म्हजे शिरांनी रगत आसोसर for the good of Goa and to protect and preserve the identity of Goa, I will be with you all the time. आणि भयणांदो वेळ जाल्लो आसा म्हाका चड उलोवपाचें ना पूण म्हाका पयले सुवातेर देवा कारगार दिवंक जाय कारण देवाचे वरवीं द नेचर देवान रचला आनी वी आर पार्ट ऑफ नेचर. पयले देवा कारगार दिता. दुसरें म्हाज्या आवय बापायक हांव आर्गां दिता. 7 वर्सां म्हाका मेवली तांणी म्हाका बुद्ध दिली. आनी तिसरें हांव आमच्या गोंयच्या लोकांक आर्गां दिता. तुमी म्हणटाले लोकांक कित्याक काय न्हू. लोकांक हेच कारणा खातीर की ज्यो वस्तू हांवें केल्ल्यो आसात त्यो हांवें करूंक ना पूण त्यो लोकांन केल्ल्यो आसात. त्या लोकांचे प्रस्न जाल्ले लोक झगडटालो हांव तेच्या बरोबर फकत आसतालो इतले मतीन धरात.